जो प्रोटेस्ट तुम्ही मिनिस्टराच्या घरा कडेन घडलो तेजे सो कितें भितर तुमकां क्वेश्चनींग जालें? क्वेश्चनींग म्हणल्यार ते दोन प्रोटेस्ट जाल्ले स्टार्टींग फ्रॉम TCP पणजी ऑफिस ते थंयसर तेजे आनी जे दोनापाल मंत्र्याच्या घरा कडेन जाल्ले ते दोनूय प्रोटेस्टाक म्हणजे कशें कोणी ऑर्गनायज केल्ले कितले लोक आसले आनी तूं जे भाशण आसले तुवें डायरेक्शन्स दिल्ले ते विचारले तेंच्यानी सो आमी कितें करें कितें आहा तें सांगलें आनी हो प्रोटेस्ट कित्याक खातीर आहलो तो सांगलें विलेजरांनी आमकां आपयल्ले आमच्या पार्टीचो तेचेर आमदार आशिल्लो ताका सपोर्ट करपाक आमी गेल्ले ते आमी सांगलां इन डिटेल आनी अशें हो समन्स काल 9 सुमार घरा येयला आनी हेज्या पयलीं आमकां इन्फॉर्मेशन घेवल्ली की 3 FIR जाला म्हणून एक FIR जाला ती जी TCP ऑफिसान फॅन आनी फायली सोदला म्हणून आनी दुसरी FIR जाला ती तांकां डिस्टर्ब केला म्हणून आनी तिसरी FIR जाला ती जे मिनिस्टराच्या घरा गेला म्हणून सो तितूंतलो एक आमकां जे दोनापाला घरा गेला तेजे आयज समन जाल्लो आसा हेच्या पयलीं आमकां इन्फॉर्मेशन घेवल्ली की जे ट्रायबल लोक आसात फक्त चिमलाचे आनी शिरदोनाचे तांकां नोटीसी ते काडची ना म्हणून कित्याक तांकां हॅरेसमेंट जातकीर प्रिव्हेन्शन ऑफ एट्रोसिटीज केस ते बी लागता आनी ते सो तांकां रिलीफ मेळटा मात तेकाय आतां तेवूय कायद्याक दिना आनी म्हाका काल नोटीस येयला ते 2 नोटीसी त्यो आजून येवंक ना सो तेजी आमी वाट पळयता मात एक तांकां सांगलें की जेन्ना आमी थंयसर आसले आमी काय फायली बिली तशें काय व्हरोंक ना आनी वयल्यान विरेश बोरकर तुषार गांवस आनी म्हाका तिगांक ओडून येल्ले सो फॅन आनी चोरपाचो आनी फायली चोरपाचो प्रश्नूच येयना पुलिसान आमकां थंयसरले येल्ले सो अशें चलता सद्या ती केस खंय पावल्या खंयची ती TCP ऑफिसान तेजे आजून समन्स येवंक ना आमकां कळ्ळें की FIR येयला म्हूण तेजे समन्स सेपरेटली येवंक ना तेच खातीर ती मागीर ही म्हाका दिसता तेंच्यानी पुलिसांनीच घातला ती केस ती वर्तिका कोण आसा पळय ती TCPची तेंच्यानी घातला सो केन्ना ते रॉंग इन्फॉर्मेशन रॉंग केस जर घालता स्पेशली जे ट्रायबल्सान जर घालता जाल्यार तांकां प्रोटेक्शन मेळटा सो मे बी ताका लागून ते पांयांच्या लोकांक आजून तेंच्यानी धाडूंक ना चिमलाच्या लोकांक धाडूंक ना आयजूय आमी लोकांक घेवन येवंक ना तेजें कारण एक आसा म्हटल्यार की लोक आयडेंटिफाय जातले कित्याक 1000 अदर्स तेंच्यानी तशें बरयल्लें आसा सो कोण लोक ते आयडेंटिफाय करतले आनी तांकांय बाबड्यांक मागीर नोटीसी येयल्ल्यो नाका म्हणून आमी कोणाक लोकांक आपोवंक ना आनी सद्या म्हाका दिसता वॅन्जी आसा मागीर स्वप्नेज आसा आनी डॉक्टरांच्यान येवपाचे अशें न्यूज आसा म्हणून कळटा की आयज आतांच एक न्यूज येयला की वदळ की ती 39 इयर्सच्या अगेन्स्ट ते कोण आसा ते हांगासर गेला म्हण चॅलेंज करपाक गेला आनी गव्हर्मेंटाक तेंच्यांनी टायमूय मागलेलो आसा सो ते म्हाका दिसता आमी आमच्या आमदारा कडेन उलयता आनी सांगतले हे जे सद्या चल्लां ताका लागून एक सेपरेट आंदोलन म्हणजे जे बारीक समाजाच्या लोकांक सद्या लिडर्सांकूच आपयता मात अशे केसीस घालता आनी तांकां हॅरेसमेंट करता ताका लागून एक सेपरेट आंदोलन करपाची गरज आसा कित्याक जे डिमांड्स आसले आमचे की 39A स्क्रॅप जावपाचे तेजेर आयज कोर्टानसून डायरेक्शन्स मेळ्ळा की सो विकात म्हाका दिसता टायम मेळ्ळा तांकां दिला कंप्लाय करपाक आनी जो PI टर्मिनेट आनी सस्पेंड करपाचे तोवूय जॉयन जाल्ले आसा आनी केसी फाटीच घेवपाची तुले खंयच्योच कंडिशन्स फुलफील जावंक ना सो परत एक नेटान आमदारा कडेन आमी सांगतले आमी रिक्वेस्ट करतले की प्रोटेस्ट करपाक जाय जाल्यार हांगसरूच प्रोटेस्ट बसून करपाक जाय आनी ह्यो केसीस आहा ते बेगीनच्या बेगीन भायर मारपाक जाय कित्याक 1000 and more म्हटल्यार तेंच्यांनी 1000च्या वयर आसा आजून म्हाका दिसता पयलीं मार्चान आमच्या प्रेसिडेंटाक आपयल्ले हांगसर मागीर ते सायडीन भारतीयान दुसरे मेंबर्सांक आपयल्ले सो हांगसर आतां काल पयलें की ऑपोजिशन लिडराक आपयला क्रुजाक आपयलें आयज मेन लिडर्स तांकांच आपयता पण बाकीच्या लोकांक जशे जशे इलेक्शन्स लागीं पावता तशे तशे आपयत रावता अशें तरी दिसता सो ताका लागून हेगेर हे भायर मारपाक केसीस आनी अशें जावपाक जायना म्हणून एक CMच्या अगेन्स्ट असो प्रोटेस्ट जावपाक जाय तेजेर आमी आमदारा कडेन उलयता आनी बेगीनच्या बेगीन करपाक जाय आमी डिमांड करतले तुम्ही TCP ऑफिसान तुमकां जेन्ना ओडून येले तुमी हे पणजे पुलीस स्टेशन PIच्या अगेन्स्टूच तुमी केस घेतलेली आनी तोच आतां तुमकां आपोवन समज हें करता सो हेजेर तुजें कितें म्हणणें आसा तेणी करूंक ना तो दुसरो कोण तरी आसा PSI आसा तेच्या तेणीच केला सो तेकाच लागून हांवें सांगलें की आतां टायम येयल्लो आसा की हेंच्या अगेन्स्ट परत एक प्रोटेस्ट करपाचो कित्याक हांव जर म्हाज्या जाग्यार पर्सनल कॅपेसिटी सांगता जाल्यार आतांच हांगासर बसून प्रोटेस्ट करतलो आसलो मात हे अंडर लिडरशीप आमच्या आमदाराच्या अंडर जाल्ले आसा फाल्यां विलेजर तेंच्या लिडरशीप घेवन आमच्या पार्टीन आनी आमच्या सगळे विलेजरांक सपोर्ट करून हो मुवमेंट फुडें गेल्लो आसा ताकाच लागून हे जे कितें आहा ते आतां तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करपाक जाय तेंच्यांनी फुडाकार घेवन हे जे चल्लां स्पेशली जे होम मिनिस्ट्री चलयता जे PI ट्रान्सफर करपाचे सस्पेंड करपाचे फक्त ट्रान्सफर केल्यान ताका परत हाडलो सो एकूय बेजिकली जी 3 डिमांड्स आसले तिनांतली एकूय डिमांड्स आमचे सक्सेसफूल जावंकूच ना
जे सांगलेले की विड्रॉ करता स्क्रॅप करता म्हणून सांतांद्राचे ते कितें आतां चॅलेंज केला कोर्टान आनी मे बी ते भायर पडोंक शकता कित्याक 30 दिसाचो टायम जावंक नासलो तें जे एप्लिकेशन घातलेले 30 दिसा पयलींच ताका विड्रॉ केल्ले ते लेटर येयल्ले सो तेवूय आमच्या अगेन्स्ट वचोंक शकता म्हणून परत एक प्रोटेस्ट करपाची गरज आसा आनी आमदारा कडेन डिमांड करतले